गुढीपाडवो हें नवें वर्स म्हणून गोंयभर लोक मनयतात. दारांत गुडयो उबारून नव्या वर्साक येवकार दितात. गोंयच्या विविध वाठारांनी वेगळे तरेन गुढीपाडवो मनयतात. पावला पावलांक वेगवेगळ्यो पारंपारीक पद्दती पळोवपाक मेळटात. नव्या वर्साच्यो विविध लोकांच्यो विविध संकल्पना आसतात. चैत्र म्हयन्यांत लोक गुडी उबारून नव्या वर्साक येवकार दितात. पिळगांव गांवांत शिगम्याच्या धोल्यार बडी पडटकच गांवांतल्या धार्मीक कार्यावळींक सुरवात जाता. ते बद्द संवसार पाडव्याक सोंपता. पळोवया पिळगांव गांवांत गुडी पाडव्या निमतान घडोवन हाडिल्ल्यो कांय कार्यावळींचे उमेदीचे खीण. आमचो पयलीं आमच्या गांवाचे गडे आसता ते पुंजेचे आमी गडे पडटा. गडे पडल्याक आमचे 3 दीस गड्याचो उत्सव आसता. मागीर आमची अमावशेची होळी आसता. ती होळी जाली काय आमची सगळे आमचे गांवांचे जे गडे आहा पळय गड्याचो उत्सव सगळो निभावलो आमची 3 दीस गडे आमचे मांडार येता दुसरे दिसा सकाळी अमावशेच्या दुसरे दिसा येता. अमावशेच्या दुसरे दिसा येयले काय मागीर आमचे धुवर आमची होळी ही निवळ्ळी आसता. मागीर आयज धुवर जाली काय आमचो सांजचो आमचे चवाटो आहा चवाट वचून देव मंदिरान येतलो. मागीर मंदिरान येवन एक आमचो 10-20 मिनटांनी मागीर आमच्या सातेच्या देवळा कडेन सातेचें देवूळ आहा आमचें पिळगोचें ते सातेच्या देवळा कडेन वतले. सातेच्या देवळा पुजा करून जाल्यार आमचो परत चवाट्याचेर येतले. आमची मानाची घरां आसा एक 4-5 मानाची घरां करून परतो देव मंदिरान हाडून दितले. मागीर दुसरे दिसा पाडवो आमचो संवसार पाडवो. संवसार पाडव्या दिसा आमचो देव गांवांत सगळ्या भोंवता. पयलीं स्टार्टींग मानाची घरां एक आमची आहा परत ती करता पाडव्या दिसा. ती मानाची घरां करून जाली काय आमचे सायटीक बाकीचे गांव आसा माटी बागान सारमानास ते करून जालें काय तिसरे दिसा आमचो वरगांव उठा. वरगांव वचून नीव वडा सो करून आमी परते आमच्या सायबीण आमचो हें आसा एक पेड आसा त्या पेडार हाडून घेता आमी. मागीर 1-9 साडे-9 असो आमचो आमकां एक सकयल्यान साईबाबाच्या फाटल्यान एक फुलाचो पाटलो येता वयर. मागीर ते आमी देवी आमची फुलां घालता. ती फुलां घालून जाली काय आमी परत आमच्या होमखणाक एक 5 फेरे मारून होमखणां उजो घालून मागीर आमची देवीची मिरवणूक करता. मिरवणूक जाली काय आमी सगळे आमचे धोंड आसता आमचे धनसरकेचे ते सगळे धोंड थंय रावता. आमचे वरगांव एक तळी आहा आमची ती तळयेर वचून न्हावन बी सगळे करून येवन पोव दिवचो घेता. मागीर होमखण आमचे तो पर्यंत होमखण सगळें रेडी जाल्लें आसता. होमखण वचून सगळ्यांक दिता आमी. मागीर आमचो देव होमखण वचून गेलो काय आमचो चवाट्याचेर आहा तो आमचो व्रत दिता आमी चवाट्याचेर. मागीर होमखण जालें काय आमचो कौल आसता. आमच्यो ज्यो सगळे गांवकार आमचे भासो आसता ते सगळे भासो येवन मागीर तांकां सगळ्या गांवांच्या प्रत्येकान सायबीणचो कौल मेळटा. तो कौल दिवन जालो काय आमचो कौलो उत्सव जालो. जाल्यार थळाव्या गांवच्या तरणाट्यांनी जमले रे जमले हें नाटक सादर केलें. लोकांनी उपाट गर्दी करून नाटकाचो आस्वाद घेतलो. पळयात कांय खीण. नोंदू आत्ता भायर सरला तुका मेळूना ना रे कितें जालें खंय गेला मेळपाचो न्ही रे ते दामू धाकणकाराक एक्सिडेंट जाला तेकाच रोगां दिवपाक गेला. दामू धाकणकाराक एक्सिडेंट आनी हो कोण दामूचे भूत आनी हो कोणकार नंदी वयता दिसलो तुका. अरे सॉरी हां ते लक्ष दिवनाय तुका पळयनासतना बाजार जालो. हय पासार तूं पासार तुजी गाडी सद्या टॉप गियरान चलता. कितें उलोवनाका हांव आतां सेकेंड गियरान आसा. एका मरे वरान लागता सोरो म्हणजे आमची बी वरारी आनी तेची बी वरारीच म्हाका एक सांग तूं फक्त हांव फोटो घेवन येवपाचो आशिल्लो न्ही रे वांगडा चलये बी घेवन आयला काय ते चली न्ही. अरे म्हणजे तुम्ही समजता तसले चली न्ही रे. आमी समजता म्हणजे रे अरे म्हणजे आमकां चली न्ही रे. कितें ह्या कोण न्हू. अरे आमकां रे पूण लग्ना खातीरचे हे चली न्ही म्हणजे शटअप मागिल्ली तितली देवली मगेली. ओ जिम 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 जिम
भाशा तुमकां चेंज करपाची पडटली ती भाजी 2 दिनी तुका कशें कळ्ळें अरे दोघं तेजे भायर सांगले रे म्हाका गजामा हो नंदी न्हू हे नंदी न्ही आनी हो गजामा हेका तुमी वळखता आसतले जमले संस्थेचो सर्वे सर्वा अरे अरे रामा मातशें उरलं रामा काय ना जालें परत एकदा आपण तुझं ऑपरेशन चालू आसा ऑपरेशन न्हू भितर एकल्याची दाट हाडटा पूण पेशंट रेट्टाच वाडटा दाट काडप म्हळ्यार कितें पंचर काडपाक लागना मारले मारे उदकान घातलो घोमाड्याचा पाक मारले धाडले दाट काडपाक तो अक्कल लागता अक्कल कशी दाट करती अक्कल दाटती ती कळपाक अक्कल जाय एकाच म्हणतो अक्कल कशी जाल्यार तर बोट लावपाचें सरळ म्हाका धरपाचो संतोष आयज हांव खूब खुश गोवा 365 खातीर पिळगांवच्यान संदीप पिळगांवकर.